सगळ्यांनी येवकार तुमकां स्वातंत्र्याचे ब्लॉक कमिटी सगळ्या मेंबरांक आयज एक्चुअली हो खाशिल्लो डे आमकां जे मानिस्त जे जिंकाडे चड एक्सपिरियन्स आसा जे पॉलिटिकल फिल्डाचे सर किरण कांदोळकर हाजीर जाल्ले आसात. सो हांव सगळ्यांक येवकार करता परत एकदां सगळ्यांक जे तशें जितेंद्रान म्हटलेलें आसा एक पॉलिटिकलाचे मेन खांबे जाल्ले आसा. सो परत तुमकां तिचे स्पेसिफिकली तुमचे तिचे इंट्रोडक्शन तुमकां इंट्रोडक्शन दिता. किरण कांदोळकर सर जे आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट जावन आसा, दुर्गादास कामत सर जे आमचे वायस प्रेसिडेंट जावन आसा, आनी मोहनदास सर जे आमचे जनरल सेक्रेटरी जावन आसा. सो परत एकदां ताळ्यो जावन तांकां जोरात ताळ्यो जावन ती स्पेशल टायम काडून हांगा खातीर येयल्ले आसा. सो देव बरें करूं मागता. आनी जी आमी ब्लॉक कमिटी काडला जो आमचो जो प्रवास आमकां फुडें व्हरपाक जाय तो आमी किरण कांदोळकर सराच्या मार्गदर्शनांतल्यान तो फुडें व्हरतलो ही आमकां कॉन्फिडन्स आसा. आनी जशें हांवें म्हटलां ही द मोस्ट एक्सपिरियन्स पर्सन. सो तेज्या कडच्यान गायडन्स मेळप वी आर व्हेरी ब्लेस्ड फॉर दॅट. सो आनी चड उलयना जे आमकां आयज आयला तांकां तांच्यांनी ब्रिफिकेशन दिवचें ही मागणी करता तांकां. थँक्यू व्हेरी मच. आयज सातांतले गोवा फॉरवर्ड ब्लॉक कमिटीच्या मिटिंगेक आमचे बरोबर हाजीर आशिल्ले गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे किरण कांदोळकर वर्किंग प्रेसिडेंट. सगळे सांगच्या पयलीं हांव तांकां शुभेच्छा दिता, कॉंग्रेच्युलेशन, हार्दिक अभिनंदन. कित्याक तर ह्याच दिसांनी जे फाटल्या दिसांनी झेडपी इलेक्शन जाल्लें आनी तिनूय मतदारसंघात तांची मिसेस कविता कांदोळकर जिखून आयली 2000 मतांच्या वयर. तुमकां शुभेच्छा जावन. आनी जिखून आयली जायते जिखतात. आनी पयर आमच्या पार्टी प्रेसिडेंट बाबूजय सरदेसायन सांगिल्ले भशेन वाघाच्या गुहेन शिंहाच्या गुहेन केवीन वचून झगडून जैत हासील करप हे मनशाचें डॅरिंग दाखयता. आनी हें डॅरिंग कित्याक तर BJPचो अध्यक्ष कोण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, सदानंद शेट तानावडे, जो गोंयभर भोंवता पार्टी वाडोवपाक. जाचे कडेन स्वताचे बूथ सांबाळूंक जायना ताच्या बुथार वचून आमचे वर्किंग प्रेसिडेंटाच्या मिसेसीक भरपूर लीड मेळ्ळा. जो बूथ सांबाळूंक शकना तो गोंय सांबाळूंक गावता आमचो अध्यक्ष BJPचो. आनी हो जैत मेळ्ळा ह्या खातीर हांवें बाब कांदोळकराक आमच्या प्रेसिडेंटाक शुभेच्छा दिल्या. कित्याक ताणें वाघाच्या गुहेन वचून वाघाक हारोवन भायर सरलेलो आसा. आनी हो जो बूथ लेवल जय मेळटा किंवा लीड मेळटा हाजेर आमकां इम्पॉर्टन्स कळटा की ब्लॉक कमिटी केली म्हूण जायना. ब्लॉक कमिटीच्या मेंबरांनी आमचे बूथ आमचे सातांतल्यान 37 बूथ आसात हे आमकां स्ट्रॉंग करपाची गरज आसा. आनी हे स्ट्रॉंग केल्यारूच आमकां एक जैत मेळूंक शकता. ताज्या शिवाय दुसरो उपाय ना. आमचे बरोबर आमचे दुसरे वायस प्रेसिडेंट बाब दुर्गादास कामत हाजीर आसा आमकां गायडन्स हेल्प करपाक. ही आज मिटींग आपयल्या ब्लॉक कमिटीचे बाब संजय कुंडेकर प्रेसिडेंट आनी कमिटी मेनली पार्टीचें ऑर्गनायझेशन सातांतऱ्यान वाडोवपाक. कित्याक सातांतऱ्यान आमी बूथ सेट केल्यार एक 7-8 म्हयने जाल्यार स्लो आमचे सगळे बूथ कमिटीचें काम चालू आसा. आनी हे फायनल फिगर ऑर फायनल टच दिवपाक बाब दुर्गादास कामतीचे आमकां गायडन्साची भरपूर गरज आसा. तशेंच हांव स्वागत करता बाब मोहनदास लोलयेकर
हांचे जनरल सेक्रेटरी बाब संजय कुंडयकर तशेंच हाजीर आशिल्ले सगळे. आज मिटिंगेन तुमी सगळे एका उतराचेर आयले. कित्याक खबर आसा? आयकुपाक ना, गोवा फॉरवर्ड पार्टीक ना. तुमी आयले हांगा सगळे एका उतराचेर की तुमकां कितें तरी बदल जाय, चेंज जाय. फाटलीं 20 वर्सां चेंज जावं ना. आमी फोन केला आयलो पूण मनान चेंज आसल्या बगर तुमी हांगा येवचे ना. आनी हो बदल कित्याक जाय? हो बदल कित्याक जाय हेंय जाणा जावपाक जाय. हांव चड टायम घेना कित्याक मिटींग स्टार्ट जावपाक लेट जालें. एक 2 पॉयंट एक ब्रीफ करपाक. फाटलें इलेक्शन केन्ना जाल्लें? 2016 2017. 2016 आमच्या दिवंगत माजी मुख्यमंत्री बाब पर्रीकारान 2016 एक अनाउन्समेंट केलं 10,000 जॉब दिता म्हणून. गोवा शिपयार्डान 10,000 जॉब दिता म्हणून 2016. इलेक्शन केन्ना जालें? 2017. आज खंयचें वर्स? 2021. 3 वर्सां हे 10,000 जॉब खंय पावले? तोच सत्तेर आयलो न्ही. 21 वयल्यान हे 13 आयले. हे जावपाचे 5. हे 10,000 जॉब दिता म्हणून वयले 7 आयले. जालें हे 3 वर्सां जालीं. फुडलो सरकार येवपाचोच आसा. तुमकां एक दाखयता आज. हो लोकमत तो हाडला दाखोवपाक तुमकां. आनी हाजे फाटल्यान कारण आसा. मागितलो 21 तारखेचो लोकमत. कितें आयला पेपराचेर? 10,000 सरकारी पदे भरणार. मुख्यमंत्री म्हापशात भाजपा युवा मोर्चा स्वामी विवेकानंद युवा संमेलन. 10,000 जर फाटले जॉब बाब पर्रीकारान भरले 2016 ते 17 सत्तेर येवन ते बी गोवा शिपयार्डान आमच्या साताऱ्यातलो एकलोय लागना. जॉब गेले खंय? आनी आतां ही दुसरी फट. 10,000 आज वर्स खंयचें? 2000 इलेक्शन केन्ना? 2022. ना हे आयच्या कालचो पेपर 2021 बघा ही फट चालूच आसा. आनी ही फट कित्याक चालू आसा जाल्यार इलेक्शनां देखील सारकें. आनी हें सांगपाचें कारण आमचो तो 20 वर्सां आमदार आशिल्लो आनी तो आसा आनी ताणें डेव्हलपमेंटाक लागून उडी मारल्या. आनी आज एक 4-5 जाण भुरगे ताजे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवता. युथाचो जे कामाक लागून बेकार आसा ताची नांवां घेवपाक, फॉर्मां भरपाक आनी प्रत्येकाक सांगता आपूण कॉन्स्टेबल जॉब दिता, कलेक्टरान जॉब दिता हांगा दिता. सो परती फटोवपाचें काम. 2016 10,000 केले आनी हे 10,000 20,000 जॉब जाले. सो हे तुमी मातशें ध्यानान दवरचें. आनी हाका लागून आमकां बदल जाय. ह्यो फटी आयकून कान सुटलें, कान फुटपाक पावले. आमी जे हांगा आसा पणजे कितें आमची पणजे राजधानी बीग कॅपिटल. कितले पयस आसा? 13 किलोमिटर आसा. पणजे साकून आमी 13 किलोमिटर आसा. 1 वर्स 1.5 वर्स पयलीं सीएमान बाब प्रमोद सावंतान दिल्लीक लेटर केल्लें ODF फ्री स्टेट, ओपन डिफेकेशन फ्री स्टेट, ओपन टॉयलेट ना म्हणून. आमी पणजे साकून 13 किलोमिटर आसा. हांगा एक वाडो आसा आक्षी, जो आमचो MLA 20 वर्सां आक्षीन आसा. थंय भाट आसा तें भाटकाराचे. मुणकारांक NOC मेळना, घरां देखून आसा. आनी अजून टॉयलेटीचे प्रॉब्लेम ह्या सरकाराक आमी 13 किलोमिटर पयस वचून सोडूंक जाय. ते सोडात हो इशू आमी फाटल्या फावटी काडलेलो. बांबोळे श्यामाप्रसाद स्टेडियम आसा. पणजे साकून कितले किलोमिटर? कॅपिटला कडल्यान 5 किलोमिटर. 5 किलोमिटर सायडीक नावशे म्हणून गांव आसा. पणजे राजधानी कडल्यान 5 किलोमिटर आमच्या नावशे गांव आसा. थंय होच प्रॉब्लेम. बाबा हो एक आयसोलेटेड प्रॉब्लेम जाल्यार दुसरी गजाल. नावशे प्रॉब्लेम, आक्षी प्रॉब्लेम, बांबोळे कुडका प्रॉब्लेम. ज्या मनशाक आनी ज्या गव्हर्मेंटाक
आनी ज्या आमदाराक 20-20 वर्सां लोकांक सादें टॉयलेट बांदून दिवंक जायना किंवा तो इशू सॉल्व करूंक जायना आनी हांगा CM लॅटर करता ओडिया फ्री स्टेट करून त्या गव्हर्मेंटाचेर आनी आस कितें दवरता तुमी ह्या खातीर बदल जाले ह्या खातीर सादारण चेंजीस जाले येतो खूब आसा उलोवपाचें चड नाका आमकां बूथ लेवलाचेर उलोवंक जाय कमिटीचेर उलोवंक जाय जाल्यार सो हे चेंजीस हाडपाक आमकां बदल घडोवपाक बूथ लेवल काम करचें पडटलें तुमचे कडल्यान तुमच्या आदाराचेर आमी फुडें गेल्यारूच हो बदल घडूंक शकता आमी एकले किंवा पार्टी लिडर्स बदल घडोवंक शकना सो एकठांय येवन आमी हो चेंज हाडया ताच्या पयलीं आमचें पार्टी ऑर्गनायजेशन जाग्यार बसोवया आनी जश्यो फुडें मिटिंगे येतल्यो एक आतां कितें जाता एक म्हयन्यान किंवा 1.5 म्हयन्यान मिटींग जाता आतां आमी एक 15 दिसांनी किंवा म्हयन्यान मिटिंगो चालूच दवरतले एकामेकाच्या इन टच रावया एकामेकाच्या कॉन्टेक्टान रावया आनी जे जे मतदारसंघात जे जे इश्यूज आसा ते सॉल्व करपाक सत्तेर नासतना सॉल्व करपाक ट्राय करया आनी तुमच्या आदारान तुमच्या बॅकअपान सत्तेर आयले गोवा फॉरवर्ड पार्टी सत्तेर आयली स्वातंत्र्य सत्तेर आयली जाल्यार 100% हांव पार्टी लिडरांच्या समोर तुमकां उतर करता की आमी 24 वरां करून काम करून हें सॉल्व करपाक ट्राय करया इतलें सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं आमच्या पक्षाचे वर्किंग प्रेसिडेंट आणि माजी आमदार किरण कांदोळकर माझे मित्र आणि पक्षाचे उपाध्यक्ष दुर्गादास कामत तुमचो फुडलो आमदार आमचो ओबे ब्लॉक प्रेसिडेंट हांगा जमिल्ले आणि हांगा आशिल्ले सगळे सांतांद्रांतले मतदारसंघातले नागरिक आणि वोटर्स आणि कार्यकर्ते आता इलेक्शन 1 वर्स आसा जवळ आणि मदें घेता घेता म्हण एखादी उर उटिल्ली आसा पूण म्हाजे कोतान ते मदें घेवचें ना इलेक्शन कित्याक शेवटचें क्षण म्हणल्यार तांकां लुटपाक जर मेळटा तर ते मदें ताटकन सोडचें ना कोणाक कळचें ना कित्याक तांकां फुडले खेपे येता म्हण गॅरंटी ना सो अशें समजोवचें न्ही की ते मदीं इलेक्शन घेतलें म्हणून शेवटचो तास सुद्दां ताका जोडपाक जाय म्हण ते खंयच्याय परिस्थितीक इलेक्शन घेवचें ना हातूंत दुमत उरपाचें ना आनीक हे 14 जाण जे व्यक्ती घेतला तातूंत तुमचो आमदार आसा तांकांय बी जोडपाक चालू उरपाक जाय सो तेय बी विरोध करतले की तांकां इलेक्शन नाका तांकां खबर आहा की इलेक्शन जर जालें तर हे घर बसपाचें सो जाय म्हण 1 म्हयनो 2 म्हयने किंवा 6 म्हयने पयलीं घर बसपाचें तांकां उमेद आसचें ना तांकां खबर आहा की आमी 100% घर बसपाचें आतां गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हाका दिसता की गोवा फॉरवर्ड पार्टीन एक करपा जाय सांगता की सगळी बूथ कमिटी पयलीं आमी भरपूर टायम आसा सो आमी सगळी बूथ कमिटी बांदून घेवपाक जाय सगळे बूथ कमिटीचे मेंबरशीप करपाचे ग्रूप आनी बूथ सगळे रेडी दवरपाचे बुथा बरोबर आमी सर्वे करचो पडटलो आतां आमचो सर्वे हो आपाचो सर्वे न्ही तो पयशे दिवन करपाचो आमकां पयशे दिवन तुम आतां मदें पयर एक सर्वे केलो आनी काही चॅनल आतां कितें जालां की सगळीं चॅनलां आनी काही रिपोर्टर्स हे आसा पळय ते सगळे तांगेल्या पे रोलाचेर आहा सो ते जायते करतात सर्वे करतात आनी आतां गोंयचो सगळ्यांच्या व्हडलो सर्वे आतां पयरूच ताणें हालीं केला गोंयचो सगळ्यांच्या व्हडलो सर्वे म्हणजे व्हडलो सर्वे म्हणजे कसो की BJP 38 काय 45% मतां त्याच नंतर आपाक कितें 25 काय कितें मतां तुमकां एक याद उरतली गेल्ल्या इलेक्शनाक ताणें सगळे बॅनर लायले 35 सिटांचे आपाक 35 सीट येतली म्हणून बॅनर आशिल्ले आनी आपाची फायट BJP कडेन BJPक 5 आपाक 35 तशेंच हो एक नवो सर्वे काडलेली 25% आनी BJP 48% आतां हाजो सगळो फायनल तो BJPच करता हे BJP ह्यो सगळ्यो टिमी हाडून दवरला कित्याक BJP 100% खबर आहा की ते जिखना आनी मतां फुटले शिवाय ते जिखून येवंक शकना अशे वेगवेगळे पक्ष येतले कोण गोंयांत उजो घालपाक येतलो कोण आनी कितें करपाक येतलो आमी उजो बिजो घालपाचें काम करचें ना आमी गोंय फुडें व्हरपाचें फॉरवर्ड व्हरपाचें आनी बरी करपाचे दृश्टीन आमी प्रोग्राम दवरतले उजो घालया उजो करप अशें करपाचें ना आनी आपाक खबर आसा की गोंयांत हांव आजय आपाक सांगता आज एक सीट पयर सांगिल्लें हांवें तुमकां राहुल मांद्रे गोंयांत एक सीट काय येतो तांचो
एक सीट दाखोवचो की तो येतले म्हणटा निवडून सो आमकां इतली पर्संट मात्र पडटली सो फक्त ती दिशाभूल करपाक पेपर आनी हे आनी आतां ह्या दिसान टीव्हीचेर बसतले ते आनीक डिस्कशन करतले की इतले पर्संट येता हांगा इतले पर्संट येता हांगा आप म्हणटात आनी काँग्रेस फाटल्यान आसा गोवा फॉरवर्डान गेल्ली खेपेक 4 सीटी लढयली खंयच्याच सर्वेक गोवा फॉरवर्डाक सीट मेळटली म्हणटा नाशिल्ले 4चे 3 आयली 75% आमचो रेट आशिल्लो खंयच्याच पेपरान केन्ना म्हणना ह्या खेपेक आमी 12 कॅन्डिडेट आयच्या घडीक तयारी आहा आनी 12तले 12 येतले 100% तातूंत सांतांद्रे मतदारसंघ गोवा फॉरवर्डाक जायते बदनाम करपाचें पळयलें ताणें पयलीं बीजेपी बरोबर वता म्हण बदनाम केलें पूण एक सगळ्या कार्यकर्त्यांनी चड हांव सांतांद्रे मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांना की बीजेपी बरोबर सरकार करून सुद्दां बीजेपीचे मिंदेर आमचो गोवा फॉरवर्ड पार्टी जाल्लो आमी आमची पार्टी मर्ज केल्लो आमचो खंयचोय आमदार आज पर्यंत फुटला गोवा फॉरवर्ड पार्टीकच आसा आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी वेळोवेळी सरकाराक रावन सुद्दां बीजेपीच्या धोरणां मागीर ती सेंट्रल गव्हर्मेंटाची आसूं किंवा स्टेट गव्हर्मेंटाची आसूं ती मागीर बिफाची करूं किंवा आनी खंयच्या हाची करूं मायनॉरिटीच्या बाबतींत करूं किंवा मेजॉरिटीच्या बाबतींत करूं जी वायट गजाल्यो बीजेपीन केला तांकां सरकारान रावन आनी सरकारचे भागीदार आसतना विरोध केला जे काँग्रेसीक अजून भायर रावन सुद्दां विरोध करपाक जायना आप पार्टी पळयात जे आतां व्हडले केजरीवालाची भाशणां सांगतात केजरीवालान थंय सीएच्या हांच्या आंदोलनाचेर केस घालपाक बीजेपीक सपोर्ट केलो आतां फार्मर्साचें एज्युकेशन दिल्ली चारी वटेन चलता हागेल्याक कोणाक उलोवप आहा केजरीवालाले आनी हळू ताणें आतां बीजेपीन आनीक केला तुमी लक्षांत घेतलं काय खबर ना की महाराष्ट्रांतल्यान अण्णा हजारेक परतो इंजेक्शन मारपाक ट्राय केला काल फडणवीस वचून अण्णा हजारे मारंक बशिल्लो म्हणजे ताका परतो जागो करून ताका गांधी करून ताका फार्मराचें आंदोलन म्हणजे फार्मर्साचें जें आंदोलन चलता ताका हाडून बसोवप आनी मागीर म्हटलें की ताका लागून फाटल्यान घेतलें अशी गजाल गोंयांत पळया म्युन्सिपालिटीचो एक्ट काडलो पयर ऑर्डिनन्स काडलो काल फाटल्यान घेतलो ऑर्डिनन्स फाटल्यान घेतलो ताणें मेळावळीच्या IIT बाबतींत सरकारान हे केलें म्हणजे सरकार हांव पयलीं ती सांगिल्लें की सरकार हो विचार करनासतना स्टेप घेता खंयच्याच गोश्टीची गजालीचो तो विचार करना ताणें सरकार नोकरांच्या हाजे बाबतींत विचार केल्लो किंवा बाकीच्यो ज्यो ज्यो योजना आहा ताजे विचार करपाचो स्टेप घेवप आनी मागीर त्यो फाटल्यान सुरू फक्त तांचें एकच चल्लां की कमिशन कशें खावप मायनींग कशें चलतलें मायनिंगाचें कशें मेळटलें खंयचे प्रोजेक्ट हाडटा त्या प्रोजेक्टाचें कमिशन कशें मेळटलें किंवा बाकीच्यो ज्यो कितें कितें चलता तांच्या भोंवतणी जागो घेवन दवरून त्या जाग्याचेर कशें उठयतले हय हो एकमेव प्रोग्राम सद्याक बीजेपीच्या सरकाराचो आसा आमकां तांगेलें हें करपाचें ना पूण आतां आमी कितें करतले आमचें सरकार येतले किंवा ना आमी एकच समज येता की जें सरकार येतलें थंय आमी आसतले आमच्या शिवाय खंयचोय पक्ष हांगा सरकार करपाक शकचो ना आनी आमी बीजेपी बरोबर आसचे ना हाजो क्लियर अर्थ की बीजेपीचें सरकार गोंयांत हाजे फुडें येवचें ना जें सरकार येतलें तें गोवा फॉरवर्डाचें जें हें आसा तें आमी 12 कॅन्डिडेट आज म्हणल्यार उबी केलात मागीर तुमकां आमचो वर्किंग प्रेसिडेंट जातलो हाजो तसो न्ही की आमी आनी कॅन्डिडेट उबी करूं शकना पूण आमकां दिसता की बीजेपी जशी फूट घालून हें करपाक पळयता आपूण निवडून हाडपाक आमकां फूट घालून निवडून येवपाचें ना आमकां एक कडेन रावन निवडून येवपाचें आमकां दिसता की आमचे जे बाकीचे पक्ष आसा जरी कोणेंय म्हणलें की काँग्रेसीक 10% मतां पडटलीं आनी कोणाक अशें आमी बंडलबाजी गती करप वस्तुस्थिती कितें आसा ती पळोवपाक जाय आनी वस्तुस्थितीक म्हाका दिसता की ह्यो ज्यो काही पक्ष आहात त्या पक्षां कडेन आमचें एकीकरण जावपाक जाय आनी तशें एकीकरण जालें जाल्यार बीजेपी काही मतदारसंघात डिपॉझिट सारवार न्ही कॅन्डिडेट मेळपाक जातले जे 14 आमदार तांणी विकते घेतला फॉर सेल एंड टॅग लावन जे भितर गेल्ले विकतेचे पावणी जाली आनी पावणीचेर ताणें घेतले तांकां खबर आसा की ते 14 येवपाक शकना परते कशेंच येवपाक शकना उदाहरण दिता की अशें म्हणटालें की बाबू कवळेकर हो येतलो म्हणून अशें एक वातावरण चलता की बाबू कवळेकर हो आनी तशें वातावरण चलता पूण कालचो जर झेडपीचो जर रिजल्ट पळयत तर बाबू कवळेकराच्या मतदारसंघात मतां कमी पडला ताका ताजो झेडपीचो जो मेंबर आयला तो सांग्या वयल्या मतदारसंघांतल्या पंचायतींतल्यान निवडून आयिल्ल्यान ते ताणें कोणा कडेन सेटींग केलें हांव आज उलयना ते टायम भितर सांगता की खंय सेटींग करून तो निवडून आयलो अदरवायज बाबू कवळेकराचो कॅन्डिडेट पळोवपाचो आनी अशी परिस्थिती तांची आसा तेन्ना आमी एक लक्षांत दवरपाक जाय की आमी काम चड करपाक जाय आमी अशें रावपाक जायना की अशें कोणी फुटतले किंवा हें जातलें आनी आमी निवडून येतले तशें कोण निवडून येना निवडून येता जाल्यार काम करपाक जाय बूथ लेवलाचेर काम करपाक जाय आनी तांचे जे विकनेसीस आसात ते आनी आमी फुडें कितें करतले आमचे वेगवेगळे प्रोग्राम आसात जे आमचो
अध्यक्ष हो सांगतलो आमचो कार्यकारी अध्यक्ष सांगतलो आनीक हे प्रोग्राम घेवन आमी प्रोग्राम घेवन फुडें येतले आमी कितें करतले म्हणटा तें घेवन फुडें येतले आनीक आमचो आमदार जो जावपाचो आसा बोबे तो तुमकां वेळोवेळी ते दाखयतलो की आमचे प्रोग्राम कितें आसा गेल्ले खेपे की आज कोणी फातोर्डा गेल्यार कळटलें की फातोर्डा मतदारसंघाचो कितें डेव्हलप जाल्लो आसा विरोधक आसा विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पार्टी फक्त 2 वर्सां सत्तेर आशिल्ली म्हणजे सत्ते बरोबर भागीदारी आशिल्ली ताचे पयले 5 वर्सां विरोधकाक आशिल्लो तरी आसतना ताज्या हिमतीचेर आनी सगळ्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर फातोर्डा मतदारसंघात कोणें सांगलें की फातोर्डा मतदारसंघात कितलो डेव्हलपमेंट जाला आडोवपाचो प्रयत्न कन्न सुद्दां वेळोवेळी आडोवपाचो मदें ताणें वायफाय फ्री दिवपाक गेल्लें थंय बीजेपीन काळी घातली आनी तांगेलें तें वायफाय बंद उडयलें समज फातोर्डा मतदारसंघातल्या भुरग्यांसाठी वायफाय फ्री दिवपाचो विजय सरदेसायचो हे आशिल्लो बीजेपीन थंय काडी घातली आनी ते तांगेलें तें बंद उडयलें थोडे दीस बंद चलले तरी कितें तरी निमित्त काडलें आनी बंद उडयलें सो फातोर्डा मतदारसंघ जर पळयत आनी फातोर्डा मतदार 20 वर्सां जो आमदार हांगा आसा तो प्रोग्रेस करपाक शकना आतां हांव ज्या रस्त्यान आयला त्या रस्त्यान 2 व्हेकल सुटना हांव ह्या रस्त्यान आयिल्लो पिलारच्या ऑक्सिजन भितर घेतलो त्या हाजेर 2 सुटना तुमी एक पळय उरतली की आतां जे फातोर्डा नवें कलेक्टर ऑफिस आसा त्या कलेक्टर ऑफिसा कडच्यान अप टू आगाडी जे चौगुलेचे दामोदर लिंग आहा थंयच्यान जे रस्ते केला जे अशेच रस्ते आशिल्ले पयले जे रस्ते विदावट एक्विजिशन म्हणजे लोकांच्या सहमतीन केला प्रत्येक लोकांक तो पर्सनल मेळ ताणें सांगून कंपाऊंड भितर घेवपा लागून रस्ते केला सो जर इच्छा आसत तर कितें जाता आनी ती इच्छा गोवा फॉरवर्डाच्या लिडरा कडेन आनी गोवा फॉरवर्डाच्या कार्यकर्त्यां कडेन आसतली सांत आंद्रेचो विकास जावपाक आमी परत एकदां सगळे बूथ घट्ट करया प्रत्येक बुथा बरोबर आमी हे करया मेळया आनी म्हाका दिसता की प्रत्येक बुथाची वेगवेगळी मिटींग घेवप ही बरी पडटली कित्याक बुथाची जर मिटींग जर घेत तर बुथाच्या सगळ्या लोकांक आनी मागीर थंय वाड्यार काम करपाक मेळटलें पयलो आमी गेलो हो जो ब्लॉक आसा ब्लॉका बरोबर मागीर बुथाची बूथ घट्ट जर जाय तर ब्लॉक घट्ट आनी ब्लॉक घट्ट जाले जाल्यार आमदार घट्ट ना जाल्यार जावंक शकना पयलो बूथ जाय अशें जावपाक जाय की फाल्यां टेबल घातलें किंवा थंय गेलो तर बुथाक कोणाक मेळपाक मेळना पूण ना मरे अरे अशें बीजेपीचें जाता आनी काँग्रेस जाता सातशे गेले बीजेपीच्या टेबलाचेर कोण मनीस आसना अनेक अशी सातशेचे हें उरतलें की बीजेपीचो कोण आनी काँग्रेसीचे अशें हांवें जायते पळयलां की त्या बुथाचेर कोण ना मरे कोण दिश्टी पडना अशें गोवा फॉरवर्ड जावचें न्ही गोवा फॉरवर्डाच्या प्रत्येक बुथाचेर मिनिमम 10 ते 15 लोक आसतलेच आसतले हें धंदच आमी जर बांदून जर वचत तर आमचो विजय नक्की आहा हांव कितें सांगून देव बरें करूं पक्षाचे कार्याध्यक्ष तिरी मतदारसंघाचे आदले आमदार बाब किरण खानोळकर गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे आमचे जनरल सेक्रेटरी आणि सिनियर लीडर बाब मोहनदास लोलयेकर सांत आंद्रेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब संजय कुंडेकर आणि सांत आंध्र मतदारसंघाचो भावी आमदार बाब जगदीश भोबे आणि हांगा जमिल्ले सगळे आमचे ब्लॉक कमिटीचे फॅमिली मेंबर्स म्हाका दिसता फाटली मिटींग आमी सप्टेंबर म्हयन्यान घेतिल्ली त्या वेळार कोविडाचे प्रॉब्लेम आसून सुद्दां तुमी अशेंच व्हडा संख्येन लास्ट टायम सगळ्यांनी आपलो प्रेझन्स दाखयलो ताच्या नंतर डिसेंबरान भोब्यान एक मिटींग घेतिल्ली आमच्या कॅन्डिडेटान आनी आज जानेवारी एंडाक आमी तिसरी आमची मिटींग म्हणजे एक तुमी दाखोवन दिला की तुमकां हो मतदारसंघ जिखपाक जाय आनी कन्सिस्टन्सी तुमी दाखयल्ली आसा आतां कन्सिस्टन्सी जर दाखयता आमी जाल्यार पक्ष बूथ लेवल पर आमी घट करपाक जाय बाब मोहनदास लोलयेकर बाब किरण आमी सगळे संघटनेंतल्यान आयिल्ले मनीस प्रत्येक बुथार जर आमी कमीत ते कमी मोहनदास बाबा सांगितलें तशें 10 जण जर आसले 10 जण कारण फाटल्या इलेक्शनाक आमकां सर्वे दाखयताले गोवा फॉरवर्डाक 21 सीट मेळ्ळी पूण ज्या तरेन आमी सायलंटली संघटनेचें काम करताले आमचे कार्यकर्ते आमचे कॅन्डिडेट्स मतदारसंघांनी वचून जें काम करताले तें आमी चड पब्लिसिटी घेनासतना करताले आनी हातूंत एक स्पश्ट जाता की बूथ जर आमी जिखले प्रत्येक बुथान जर आमी सिस्टमॅटिकली काम केलें सोड्या सिल्वराक खंय लीड मेळटा चड आनी थंय आमचें प्रेझन्स कमी आसा जाल्यार थंय ताजें लीड कट शॉर्ट करप हांव म्हणना की आमकां थंय चड लीड मेळूंक जाय पूण कट शॉर्ट करप आनी ज्या बुथार तो स्ट्रॉंग ना थंय आमी भरघोस लीड मारप अशें करून आमकां काम करचें पडटलें आनी म्हाका खात्री आसा तुमच्या मदीं सगळ्यांनी खूब
दिसांनी तुमचो आमदार स्थानीक आतां जो आहा तो एका फंक्शनाक आमकां मेळ्ळो. हांव जगदीशाक सांगतालो आनी म्हणपाक लागलो तूं कोणाकूय घेव रे पक्षाक, अध्यक्षाक म्हणपाक लागलो आमच्या, तूं तिकेट आपल्याकूच दितलो. ताका अध्यक्षान सांगलें की ताका अध्यक्षान आनी कितें उतरां सांगलें ती हांव हांगा सांगूंक शकना, पूण ताका अध्यक्षान सांगलें की आपलो पक्ष भाड्याक ना, आपलो कॅन्डिडेट थंय बाबा ताका आपूण आमदार करतलोच म्हणून. हे ताणें स्वता तुमच्या सद्या सिटींग MLA जो आहा ताका सांगलें. आज आमदार डेव्हलपमेंटाच्या नांवान उडी मारून गेलो. हांव आमदाराक चॅलेंज करता तुमच्या सांगांद्रेच्या की 2019 जुलयच्यान ते आज मेरेन म्हणजे जवळ जवळ 1.5 वर्स ताणें कितें डेव्हलपमेंट केला हाचेर व्हायट पेपर पब्लीश करचो, हाचेर श्वेतपत्रिका काडची आनी जनते मुखार दवरचे की फाटल्या 1.5 वर्सान आपल्यान ही कामां केली. आतां कोणा कडल्यान आमकां कळून आयला, आमदारच्या लागच्या ऑफिसांतल्याच कांय लोकां कडल्यान, ताच्या ऑफिसांनी आमचे मनीस आहा की आमदारान टॉयलेट दिवना म्हणून आतां विधानसभेन प्रश्न घाला. लोकांनी 10,000 रुपया भरले आनी अजून लोकांक टॉयलेट कित्याक मेळना हाचेर येणाऱ्या सत्रांत आमदारान क्वेश्चन घाला म्हणून ताच्याच ऑफिसांतल्यान आमकां कळ्ळां. म्हणजे हातूंत स्पश्ट जाता की आमदार स्वता एक्सपोज जाता की 1.5 वर्सान ताणें कांयच काम केलें ना, म्हणजे सादें टॉयलेट दिवपाक पावलो ना. सो हे लोकां पर्यंत आमी पावपाची गरज आहा. भारतीय जनता पार्टी खूब सांगताले, तुमी पळयलां आसतलें ZP इलेक्शना पयलीं 10,000 मतां दिता, 10,000 जॉब दिता म्हणून एक ओळूच एक पिझा सोडलो आनी लोकांक कन्फ्यूज करप, स्पेशली युथांक. हांगा खुबशे तरणाटे दिसतात, हे तुमी लोकां पर्यंत पावप जाय. आतां परत जागे जाल्या म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनां येवपाचें आहा फुडल्या म्हयन्यान. वता थंय पब्लिकली सांगना 10,000 जॉब येवपाचे आहा म्हणून. ते BJPचे कितें शिबिरां चालू केल्या, प्रशिक्षण शिबिरां थंयच सांगता, त्या मिटिंगेनी सांगता. म्हणजे कितें जे डिऑर्गनायज जाले वर्कर तांचे तांकां फटींगपणां सांगून तांकां मातशें उमेद हाडप काम करपाक. मागीर इलेक्शन जाता तांकां परत विसरप. ही तांची सद्या परिस्थिती जाल्ली, कारण तांकां वर्कर सद्या मेळना. आनी ZP रिजल्ट जर तुमी काडून पळयशात जाल्यार डिमोरलायज जावपाची अजिबात गरज ना, कारण BJP पडल्या टोटल करीत जाल्यार गोंयांत 1,60,000 मतां आनी विरोधकांची जर मतां एक करीत इंडिपेंडंट किंवा काँग्रेसीन घाल्ले किंवा बाकीचे जाल्यार 2,25,000 जाता. सो हातूंत स्पश्ट जाता की 4 लाख वोटिंगांतूच जर ताका इतलेंच पडटा जाल्यार विधानसभेक म्हाका 10 लाखां वोटिंग जाता. हे लोकां पर्यंत तुमी पावपाची गरज आसा. खुबशीं आश्वासनां दितले तुमकां, मतदारसंघात सांगताले हे करतले ते करतले. एक तुमी आतां अलर्ट रावपाची गरज आसा. आजूच मांडूर हांगा आमदाराच्या कनायवंसान प्रचंड जमनी दिल्लीकारांक विकपाचें षडयंत्र सुरू जालां, कारण आमदारा कडेन PDA आहा आनी आमदार परत परत वचून आजूची मांडोर पिलार हे सगळे PDAन घालपाक पळयता. हे चालू आहा. लास्ट टायम बॉब्यान प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताका चॅलेंज केल्ली 2 म्हयन्या पयलीं की आमदाराचेर क्लियर येवचो म्हणून. उलोवप ताणें एक आवाज काडूना. कित्याक काडूना हें तुमी चिंता. PDAन जर घालीत आनी एरिया पिलार आनी आजूची मांडोर जाल्यार हांगा 8-9 फ्लोरची बिल्डिंग येवंक लागतल्यो. ही जी हेरिटेज एरिया आसा ही काबार जातली. आजून तुमकां हांगा उदकाचो प्रॉब्लम आहा, लायटीचो प्रॉब्लम आहा, टॉयलेट मेळना म्हूण आमदार स्वता प्रश्न घालता म्हूण ताच्या ऑफिसांतल्यान आमकां कळ्ळां. सो लोकां पर्यंत अलर्ट तुमी मातशें पावोंक जाय. चड वेळ घेना कारण आमी आतां मेळत रावतले. तुमी ह्या सरकाराची फटींगपणां 10,000 नोकऱ्यो हे भुरग्यांक पर्यंत पावया. ते पिशान काडपाचे धंदे काय जावपाचें ना. आनी तुमकां जर फाल्यां कोण धमकी दिवपाक लागले, किरण बाब, मोहनदास बाब, विजय, आमी सगळे 24 वरां तुमच्या खातीर अवेलेबल आसा. कांयच भिवपाचें गरज ना. रातचे 12 हे काम तुमी आमकां फोन करा, तुमच्या फाटल्यान आमी रावतले. कित्याक आतां सगळे सोडटात कार्यकर्त्यांक धमकोवपाचें, तुमी कांयच भिवपाची गरज ना. पक्ष कार्यकर्त्या फाटल्यान ठामपणे रावतलो आनी एका कार्यकर्त्याक जर हांगच्या आमदारान आजून हांव शिटकावणी दिता, आमचे मिडियाचे भाव हांगच्या आमदारान जर हांगच्या खंयच्याच गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या कार्यकर्त्याक किंवा सपोर्टराक किंवा सिंपथायझराक धमक्यो दिवप, गुंडा धाडप अशें जर केलें जाल्यार ताका 24 वरां भितर रिटायरमेंट आमचो पक्ष करतलो आनी आमी ओके बसचेनात आनी पक्ष तुमच्या बरोबर रावतलो हें तुमकां एक उतर दिता. चड वेळ घेना. आमचे पक्षाचे कार्याध्यक्ष तुमकां
प्रदर्शन करतले एकूच सांगता की आतां आमी म्हाका दिसता म्हयन्याक जगदीश मेळून रावंक जाय आनी फुडल्या एंड पर्यंत फेब्रुवारी एंड पर्यंत आमचे सगळे ब्लॉक कमिटी बूथ कमिटी एक कंप्लीट करूया. बूथ कमिटी जातकच म्हाका दिसता आमी एक मेळावो घेवन पक्षाच्या अध्यक्षाक हांगा हाडून ह्याच हॉलान फूल हॉल पॅक करून एक मिटींग घेवया आनी सांगत रे मतदारसंघ 5,000 मतांनी आमी जिखतले हो निर्णय आज आमी हांगा करूया. वॉर्डच्या सांतंत्रे ब्लॉक कमिटीच्या बैठकीक हांगासर उपस्थित वॉर्डचे व्हायस प्रेसिडेंट श्री दुर्गादास कामत, पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी श्री मोहनदास लोलयेकर, तुमचे कॅन्डिडेट आणि तुम्ही ठरयल्ल्या प्रमाणे तुमचे फुडले आमदार श्री जगदीश बोबे, ब्लॉक प्रेसिडेंट श्री संजय कुणेकर आणि तुम्ही समोर असलेले सगळे गोवा फॉर्डचे प्रमुख कार्यकर्ते. हांव प्रमुख कार्यकर्ते इतल्याकूच लागून म्हणटा कारण तुमच्या भितर स्वता तुमकां खबर आहा की तुमचेर जबाबदारी कितली आहा. हांव पार्टीचो कार्याध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी किंवा उपाध्यक्ष आमी सदांच येवन तुमकां गायड करतले अशें ना, पूण जें कितें गायड करतले हें मतदारसंघ मेरेन पावप, 7 पंचायतींनी पावप किंवा 37 बुथांचेर पावप ही जबाबदारी तुमचेर आहा. तुमी एक वेगळो विचार करून हांगासर जमलेले आहात. तुमी ह्या मतदारसंघात बदल घडोवपाक लागून जगदीश बोबेच्या फाटल्यान उबे रावल्ले आसात आनी हो जर खऱ्यांनीच आमी बदल घडयतलो जाल्यार तुम्ही सगळे हांगासर जमलेले पयले सिरियस आसचे पडटले. आयज ब्लॉक मिटींग आपयल्या म्हणून जर हांगा येयले, मेवळे, बसले, आयकले आनी गेले हें करनाका. हांव मातसो उलयतना मातसो वेगळो उलयतलो म्हणजे तुमकां बरें दिसपाक जाय वायट दिसतलें हांव हे विचार करना. कांय जाणांक म्हजें उलोवप बरें दिसतलें, कांय जाणांक वायटूय दिसूंक शकता. हो येवन आमकां थंय थिवेसून हांगा शाणपणां शिकयता अशेंय म्हणूंक शकता. कारण आमी जर तशें उलयना, आमी जर ते कांय गोश्टी सांगिना जाल्यार फायदो कांय ना. मागीर म्हाका तुमची सगळ्यांची, तुमी हांगासर बसल्या तेंची किंवा ह्या मतदारसंघात प्रत्येक जो येणाऱ्या काळान गोवा फॉर्डाक मत मारतलो, येणाऱ्या काळान गोवा फॉर्डाक वावुरतलो आनी गोवा फॉर्डाक मत मारतलो ह्या लोकांची तकली ज्या दिसा 22 इलेक्शन रिजल्ट येतलो त्या दिसा सगळी तुमच्यो तकलेच्यो ताट मानेन उबे असलेले म्हाका जाय. क्वेश्चन सारकी छाती फुललेली असलेली जाय. आनी हें जर करतले जाल्यार आमी सिरियसली काम करचें पडटलें. आमच्या मदीं आमचो स्पोक्स पर्सन जॉन नाजारेत येयल्लो आहा, म्हणजे स्वागत करता. स्वागत जॉन नाजारेत, तुम्ही जाणा आसतले हो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई, एक्स गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आनी त्या टायमा वयलो गव्हर्मेंट एम्प्लॉईचो लिडर आसलो. असले लोक आमकां जॉयन जातात की तेंच्यांनी गोवा फॉर्डाचें भविश्य पयिल्लें आहा. तो जाय जाल्यार काँग्रेसीक जॉयन जावंक शकतालो, BJPक जावंक शकतालो किंवा बाकी आनी कोणाय जावंक शकतालो, पूण तांच्यांनी गोवा फॉर्ड चूज केल्या. आमी थोडेशे कार्यकर्ते जर आयज सिरियस जायत आनी निश्चय करीत की हो मतदारसंघ आमकां जिखपाक जाय जाल्यार कांय गोश्टी आपुणूच जातल्यो. सांगपाचो अर्थ म्हटल्यार स्वताच्या भितर पयलो एक आत्मविश्वास आसपाक जाय, जेका आमी सेल्फ कॉन्फिडन्स अशें म्हणटात. सेल्फ कॉन्फिडन्स जर आपल्या भितर आसत जाल्यार येवजिल्लें काम हें अर्दें आपशींच जाता. तूं जर म्हणशी हांगरसून आपल्याक पणजे चलोन वचपाक जाय, हांव पावतलो काय ना कित्याक वाटेक म्हाका लिफ्ट दितलो, लिफ्टीच्या आशेन जर रावलो जाल्यार पणजे पावचो ना. आनी त्या ध्येयान जर चलत रावलो, म्हाका 13 किलोमिटर व्हडलें न्हू, आमी पणजे आमकां पर्वरी पावपाक जाय, आनीक 2 किलोमिटर आसतले, पर्वरी विधानसभेन पोवपाक जाय, अशेंच पणजे न्हू. जाल्यार आमी आमचें डॅस्टिनेशन जें आसतलें
आमची जी डेस्टिनी आसतली ती काडपाक आमकां वेळ लागचो ना. तुम्ही भुतार कार्यकर्ते सोदपाचें काम हे सगळे तुमचे आहात. तुम्ही हांगासर वेगळे वेगळे भुतावयले लोक आसतले, वेगळे वेगळे पंचायती वायज आसतले. भुतार कार्यकर्ते कशे सोदप? लोलयेकर बाबा तुमकां सांगले 10, 12, 15 कार्यकर्ते आसचेच, पूण तो टायम येतकूच ते आसतले. पूण सद्याच्या टायमार हांव जगदीश भोपेक काल पयर विचारतालो की कितल्यो भूत समिती तुमी काडलेल्यो आसात. ताणें म्हणलें अजून कंप्लीट जावपाचें आहा. आमी तांकां एक टार्गेट दिल्लें आहा. 15 फेब्रुवारी मेरेन ह्यो कंप्लीट करपाक जाय आनी थोडोसो टायम दिवन. हांव म्हणिना तुमी सगळो वगत जगदीश भोवेक किंवा गोवा बोर्डाक टायम दिवंक शकतले. तुमकांय तुमचे काम धंदे आसतले, बाकीचे वेवसाय आसतले, पूण पार्टी म्हणून किंवा बदल घडोवपाक लागून थोडोसो वेळ 8 दिसांनी सुद्दां तुमच्या मदीं तुमी मेवळे जे लागींचे आसतले. सगळे मेळपाची गरज ना. हे जरी मेवळे आपापले पंचायत वायज खंयचे भुरगे तुमी आतां भुतार घालतना कशें पयलीं 10 जाण सोदपाची गरज ना. 3 आसूं, 4 आसूं, 2 आसूं, पूण बरे कार्यकर्ते सोदून काडात. आतां बरे कार्यकर्ते आनी वांकडे कार्यकर्ते हितून कितें फरक काय म्हणटले तुमी? थोडे लोक जे आसतले वावुरतात बरे, सोशली वावुरतात बरे, पूण आमकां राजकारण नाका म्हणटा. आमी पॉलिटिक्सान ना अशे तरेचे तुमकां उलोवपी मेळटले. बरो कार्यकर्तो तोच मनीस जावंक शकता जेका एक तर जगदीश भोवेचो मोग आसपाक जाय, जगदीश भोवेक तो मानपी आसपाक जाय, जाल्यार तो बरो कार्यकर्तो. दुसरो बरो कार्यकर्तो जेका जॉबाची इच्छा आसूंक शकता किंवा तेज्या आवय बापायक जॉबाची इच्छा आसूंक शकता, हो एक बरो कार्यकर्तो जावंक शकता. कित्याक तो पोट तिडकीन वावुरतलो की येणाऱ्या काळात 2022च्या उपरांत आपल्याक नोकरेक लागपाक जाय. तिसरो सगळ्याहून बरो कार्यकर्तो जो आयज जो हांगासर आमदार आहा सिल्वेरा, हाणें जे फटींगपण केल्लें आहा ह्या गांवच्या लोकां कडेन, ह्या मतदारसंघाच्या लोकां कडेन विश्वासघात केल्लो आहा, लोकांची मॅन्डेट तोडलेली आहा. लोकांनी ताका काँग्रेस म्हणून निवडून हाडलेलो आहा. काँग्रेस निवडून येवन सुद्दां तो भारतीय जनता पार्टीन गेल्लो आहा. आनी ही तिडक खुबश्या कार्यकर्त्यांक आहा. जे लोक ताका फाटले फावटी काँग्रेस म्हणून मत मारलेले लोक आहात, ह्या लोकांक तेजी तिडक आहा. आनी थोडे भारतीय जनता पार्टींतले लोक आसतले, खंयची ही घाण येयली बीजेपीन काय म्हणून हे भशेन आसतले. असले लोक ताका घरा बसोवपी जे लोक आहात, ताका घरा बसोवपी जे कार्यकर्ते आहात, हो सगळ्याहून बरो कार्यकर्तो भुतार काम करूंक शकता. हे तरेचे 3 भाशेचे जो एक जगदीश भोवेक लायक करता, जगदीश भोवेक मानता, हो एक जालो. दुसरो जेका नोकरी विशयी आस्था आसतली, नोकरी विशयी आपल्याक बाबा फ्युचरान आपले कल्याण जावचें आसपाकूच जाय. स्वार्थ हो मनशाक आसपाकूच जाय. स्वताचो स्वार्थ जर नासत जाल्यार कांयच जावचें ना. दॅट मिन्स तुमी स्वार्थी अशें म्हणिना हांव, पूण हें वर्ड यूज करता इतल्या वत की अपेक्षा, स्वार्थ म्हणच्या पेक्षा अपेक्षा म्हणया. अपेक्षा ही आसपाकूच जाय. कित्याक हांव जर फाल्यां जगदीश भोवेक निवडून हाडटा, हांव जर गोंयांत गोवा फॉर्डचें सरकार निवडून हाडटा, जाल्यार म्हाका कितें, म्हाजो फायदो कितें, हें विचार करपाकूच जाय. आनी तिसरो हो जो हे विश्वासघातकी आहा, ह्या मनशाक आमी कशें घरा बसयतले. हे भाशेचे जे कार्यकर्ते आसतले, हे भाशेचे लोक असंख्य आसतले सानांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, ह्या 7वी पंचायतीन असंख्य आसतले म्हज्या हिसबान, आसा काय ना. सो असल्या लोकांक सोदून काडात. जे भाशेन दुर्गासूसान सांगले की तो जर धमकायता, तो जर धमकी दिता किंवा बाकीच्यो गोश्टी उलयता जाल्यार आमी कितें कमी ना. हो विचार तेंच्यांनी करपाची गरज आहा. वायट दिसता आयज तुमच्या मतदारसंघात श्यामाप्रसाद मुखर्जी म्हाका दिसता तुमच्या मतदारसंघात आहा. गोवा युनिव्हर्सिटी म्हाका दिसता तुमच्या हितून येता न्हू, तालिगांव येता मातशें पयस. येदें व्हडलें बांबोळे हॉस्पिटल तुमच्या मतदारसंघात आहा. म्हाका उगडास आहा विष्णू वाघ सदांच बांबोळेन आपले लोक कितले लागले हेचेर सरकाराक विचारत आसतालो. आपले लोक केन्ना लागतले आमदार आसतना हे विचारत आसतालो, पूण सरकारा कडेन त्या वेळार उत्तर नासलें. कारण सरकारान
पयलीं आनी आतां हे सगळे वाळपयचे हाडून भरलेले आहा. खरो जो मतदारसंघ आसता ताका पयलो बेनिफीट मेळपाक जाय. तुमच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता हयात 5 स्टार हॉटेल येयल्लें आहा, हय काय ना? तुमच्या मतदारसंघान आहा. हांव बारीकशी काणी सांगता तुमकां, काणी न्हू, हांव बरेगड न्हू काणी सांगपाक, हांव रियलिटी सांगता. माझ्या मतदारसंघात थिवी मतदारसंघात असनोडे ह्या गांवांत महेंद्र क्लब रिसॉर्ट येयल्ले आहा, तुमी आयकलां आसतलें. हे महेंद्र क्लब रिसॉर्ट येताना हांव आमदार आसलो. जमीन तेंच्यांनी लॉंग बॅक केन्ना तरी घेतलेली म्हाका खबर ना. पण ज्या टायमार प्रत्यक्षान हे रिसॉर्ट तांकां हाडपाचें जालें हांगासर, त्या टायमार म्हजे कडेन एप्रोच जाले. जातात आमदार म्हणून एप्रोच जातात, कारण तांकां लोकल सपोर्ट जाय आसता. पंचायत आमची आसली. सो त्या टायमार पर्रीकर चीफ मिनिस्टर म्हजे कडेन महेंद्र क्लब रिसॉर्टच्या वेगळ्या वेगळ्या ऑफिसरांनी हांव आयकलां म्हणून 4-5-6 मिटिंगे केल्यो. वयरसून दिल्लीसून आनी खंयसून हेड ऑफिसांसून सुद्दां लोक येयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले तुजें कितें तें सांग, आमचें हें काम जावपाक जाय, तुजेंय सांग आनी CMचेंय कितें तें सांग. हांवें म्हणलें तुका कितें मदत जाय, आमचे CMचेंय सोडून घाल, म्हजेंय सोडून घाल, तुमकां कितें मदत जाय उलटी ती आमी करता. पूण जो बिलो मॅनेजमेंट जॉब जे आसतले, 198 रुमाचें हॉटेल तें सादारणशें 200 रूम, हॉटेल रेशियो जो आसता 1:3 आसता. स्टार हॉटेलांचे जे रेशियो आसता 1:3, म्हणजे 600 लोक वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटान, सगळे रूम बॉयज न्हू, टॅक्निकल आसतले, अकाउंटंट आसतले, बाकीचे सगळे नोकऱ्यो आसतल्यो. तुमी म्हाका एकूच एश्युरन्स दियात, हांव तुमकां फ्री सगळें करून दिता म्हटलें गव्हर्मेंट ऑफिसांसून. मुख्यमंत्री आमचो आहा आनी म्हाका विश्वास आसलो त्या टायमार पर्रीकराचेर. 600 ज्यो नोकऱ्यो आसतल्यो ह्यो पयलीं असनडे आनी मागीर थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी. हे तरेचो MOI आमी पंचायतीच्या नांवान करून घेतलेलो आहा. तुमकां जाय जाल्यार हांव दाखोवंक शकता. आतां ना, पूण प्रत्यक्षान जगदीशाक धाडटा पळोवंक मेळटलो तुमकां. गाडयो ज्यो लागतल्यो, टॅक्सी ज्यो कितें लागतल्यो हॉटेलाक, 200 रूम म्हणजे 100-150 गाडयो लागतल्यो. ह्यो गाडयो पयलीं असनड्या, कारण त्या गांवांत येता न्हू तो, म्हणटकूच पयलो त्या लोकांक प्रिफरन्स, पयलो असनड्या मागीर थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी. हे तरेच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो मागण्यो ज्यो आमच्यो आसल्यो आमी मजबूर केले तांकां त्यो मान्य करून घेवपाक. पर्रीकरान त्या टायमार CM आसतना म्हाका एप्रिशिएट केल्लो आहा, किरण आपूण सुद्दां हें पणजेन करूंक शकलो ना, हें तुवें काम केलें. तर हांगासरलो आमदार तुमी म्हणटा 20 वर्सां आमदार आसलो, हो कित्याक करूंक शकलो ना? मंत्री आसलो, शॉर्ट टर्म मंत्री आसलो, हें कित्याक करूंक शकलो ना? हांव तुमकां एक आश्वासन दिवंक शकता, आमच्या टेन्युअरान, फाल्यां आमच्या टेन्युअरान विजय सरदेसाय आमी एज ताका मुख्यमंत्री म्हणून पळयता, हितून कांय मात्तूय दुबाव ना. कारण आयज जर मनोहर पर्रीकराच्या फाटसून तो लिडर जो आहा, एडमिनिस्ट्रेशन सांबाळपी जर कोण आहा जाल्यार हो विजय सरदेसाय एडमिनिस्ट्रेशन सांबाळूंक शकता. म्हाका खूब जाणांनी फाटल्या फावटी प्रश्न केलो, किरण तूं गोवा फॉरवर्डाक कित्याक जॉयन जालें? कित्याक एक तर म्हजें मत आसलें की हांवें स्थानीक पक्षान जॉयन जावप. सेंट्रल पक्ष आसल्या उपरांत वयरसून कोण तरी इन्स्ट्रक्शन दिता, जे भाशेन आयज प्रमोद सावंतान सेंट्रलाचें आयकून म्हादय विकली, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. वयरसून जे इन्स्ट्रक्शन दिता तें आयकचें पडटा. वयल्या सेंट्रलाच्या इन्स्ट्रक्शना वयल्यान आयज गांजा लागवडाची फायल मूव जाली गोंयांत, हें तुमकां खबर आहा. आनी हें सरकारान अमान्य करूंक ना, मान्य करचें पडलें. सो म्हाका अशें जाय की गोंय आमचें, आमी गोंयकार, आनी आमकां वयरसून कोण तरी इन्स्ट्रक्शन दितलो हेजें आमी कित्याक आयकतले? हांव एकल्याचेंच आयकूंक शकता, म्हज्या अध्यक्षाचें आयकूंक शकता आनी दुसरें देवाचें. बाकीचे आमकां कोण झुकोवंक शकना. फुडचे जो लोभ आसत किंवा बाकीच्यो गोश्टी आसत, हितून जर आमी झुकोवंक वचत जाल्यार आमी आमच्या लोकांचेर अन्याय करतले. इन फ्युचर सरकार गोवा फॉरवर्डाचेच आसतलें, जे भाशेन लोलयेकर बाबान सांगलां. पूण BJP वांगडा ना. BJP ही सिंगल डिजिटार येता. म्हाका, हांव नांव घेयना, एक बऱ्या व्हडल्या लिडराच्या जो सो कॉल्ड BJP ह्या संवसारांत ना, तेज्या चल्या कडेन जेन्ना हांव बसलो, चर्चा केली, त्या भुरग्यान म्हाका सांगलें, हांवें म्हणलें सिंगल डिजीट येता. फाटल्या दिसांनी फोटो बिटो व्हायरल जाताले, तुमी पयले आसतले.
कळ्ळें आसतलें तुमकां कोण तो बरो गोंयचो BJPचो स्ट्रॉंग लिडर सगळे मानताले तेका. त्या भुरग्यान म्हाका सांगलें हांवें सिंगल डिजीट येता म्हणटा फुडें किरण बाब म्हणपाक लागलो 6 येता. आतां हांवें हें विचारूंक ना तेका 6 खंयचे येतात. येदे व्हडले BJPचे लिडराचो चोडो आनी तोय बी अति हुशार आहा, स्मार्ट आहा, पॉलिटिकली नॉलेज आसलेलो भुरगो आहा. तो जर सांगता की येणाऱ्या काळात भारतीय जनता पार्टी 6 येता जाल्यार 7 येता जाल्यार सरकार तेंच्या वांगडा करपाचो प्रश्नच येना. आनी येदा कदाचित आमकां जर गरज पडत जाल्यार आमी ऑपोजिशनात बसपी, पूण भारतीय जनता पार्टी वांगडा सरकार केन्नाच करचें ना. हे विजय आनी आमी उलोवन ठामपणे निश्चय केल्लो आहा. हांव त्या टायमार नासलो, हांव भारतीय जनता पार्टी नासलो. विजयन कडेन त्या टायमार पॉलिटिकल सिच्युएशन पूण केलें आसतलें. तो केन्ना आपूण हांगा येता तेन्ना तेजें एक्सप्लेनेशनूय तुमकां दितलो, तें हांव दिना. पण हांव एक आश्वासन दिवंक शकता, येणाऱ्या काळात जे मेजर प्रोजेक्ट ह्या सांत कॉन्स्टिट्युएन्सीन येतले त्या सांत कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकांक पयलो प्रिफरन्स दिवप हें आमचें काम आसतलें. एक ताजें उदाहरण आहा, कारण हांवें हस्तडे केल्लें आहा. हांव मुद्दम तुका MOI धाडटा, पंचायतीच्या नांवान केल्लो आहा. थंयसर ते लोक आमचे थोडे म्हाका तेन्ना म्हणटाले ते पंचायतीच्या नांवान कित्याक केलें, तुवें करपाक जाय आसलो ना म्हणटा. हांवें म्हणलें अरे बाबा आमदार हो 5 वर्साचो आसता, ती लोकांची इच्छा. जाल्यार हांव आमदार नासत जाल्यार ते भायर पडलें मागीर. पूण आयज महिंद्रा रिसॉर्ट कंपनीचे हॉटेल जें आहा हे 1-2 म्हयने 3 म्हयन्यांनी चालू जावपाचें, ऑक्युपन्सीय दिली आमी तेंकां आयज. आनी जे कितें भुरगे आयज ते घेतात, इंटरव्यू घेतात, ते सगळे पंचायतीचे थ्रू जे भुरगे वयता तेंच्यो घेतात. हे तरेचो लोक उपयोगी, लोकांक फायदो करपी हे जर आमी करीत जाल्यार बांबोळे सारकिल्ल्या जाग्यार आयज म्हाका दिसता तुमचे हांगासरले म्हाका कुडका नावशेचे सुद्दां केन्ना थंय दिसनात व्हडले लागीं आसून जे आसपाक जाय आसले. जो प्रकल्प ज्या मतदारसंघान येता, आमी इंडस्ट्री कित्याक हाडटात? आमी इंडस्ट्री हेकाच लागून हाडटात की आमच्या लोकांक काम करूंक मेळचें. आमचे लोक म्हाका नाका की दुबय वचून हावजकीपींग केल्लें, बाकीच्या एब्रॉड वचून हावजकीपींग केल्लें किंवा बारीक गोश्टीक म्हजो गोंयचो भुरगो भायर गेल्लो आमकां नाका आसता. आमकां जाय आमचे भुरगे एब्रॉड वयचे, इंजिनियर जावन वयचे, टॉप लेवलार वयचे, हरकत ना गेले म्हणून, बरे सॅलरीक वयचे. पण बारीक बारीक गोश्टीक जर आमचे भुरगे भायर वचोंक लागत तेका गोंय सोडचें पडटा. तुमकां खबर आहा, एक भुरगो जेन्ना भायर वयता, एब्रॉड वयता, एक तर तेज्या आवय बापायचेंय मन लागना आनी त्या भुरग्याचेंय थंय मन लागना. ही गोश्ट आसता. हेका लागून आमी सिरियसली हो मतदारसंघ घेवपाक जाय. तुमच्या भितरले सिरियसनस कळटा म्हाका. हांव चिंततालो ती चली थंय पांय वयर धरून कित्याक बसल्या काय म्हणून. मागीर दुर्गादासान सांगलें म्हाका तेजो पांयाक मातसो फ्रॅक्चर आहा, हो पांय मातसो सारको ना. हे तरेचे आसून सुद्दां ते जर मिटिंगेक येयला जाल्यार म्हाका दिसता तेजे असले आनीकूय भुरगे आसतले, चले आसतले जे आपल्याक त्रास जावन सुद्दां मिटींग एटेंड करप म्हणजे 100% निश्चय केल्लो आहा. हो जो नांव कितें म्हणटा तेजें सिल्वेर जो आहा एका पॅकअप करपाचें तुमी निश्चय केल्ले आहा. सारकें मगो बाय? आमी मुणे न्हू, आमकां कितें दिसता ना हो मतदारसंघ हे जिखोवंक शकना ते जिखोवंक शकना अशें कांय ना. हेच्या पयलो हांगासर कुंकळकर आमदार जाल्लो आहा, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. कुंकळकर हेच्या आदी आमदार जाल्लो आहा. विष्णू वाघ ह्या मतदारसंघान आमदार जाल्लो आहा. हेच्या फुडें भोबे ह्या मतदारसंघान निश्चित आमदार जाल्लो. आनी हें करता आसतना हांव परतून एकदां तुमकां सांगता, हांव जस्ट भाशण दिवपाक येवंक ना अशें. एक्चुली हांव पॉलिटिकल, तुमी पॉलिटिकल सगळे कार्यकर्ते आहात, तुमकां राजकारण कितें हें सजमता. बूथ कमिटी निवडात. जे जे ज्या पंचायतींतले 2-4 जे हांगासर आसतले, सातांतले म्हणजे सादारणशे 45 संख्या आहा तुमची, सादारणशे हांव सांगता, हांव एक्झॅक्ट मेजूंक ना. ना हांगासर जे बसले तितून 45 सुमार संख्या आहा. मागीर मेजात तुमी. ह्या 45 सून 37 बूथ आहात, 7 पंचायती आहा. धरले जाल्यार 5-5, 6-6 एका पंचायतींतले आसतले तुमी कडेन, एके पंचायतींतले सुबेज आसूंक शकता. हे कार्यकर्ते तुमी मेळात, आपसांत उलयात. हें चिंतू नाका की फाल्यां संजयवीत येतलो तुमच्या वांगडा. तुमीय करूंक शकता. तेका गरज आहा, तेजी जेन्ना गरज आहा तेका आपयात. की हांव हें चिंतू नाका की भोबे दिवपाक जाय.
हें जर करीत जाल्यार आमकां डिफिकल्ट जातलें की लिडर आसता किंवा कोण तरी गायडन्स आसता तेन्नाच आमी करतले अशें ना. तुमी भुरगे सोदपाचें काम करात. भुरगे सोदप हें इजी. भुरगे आसूं चलयो आसूं जाणटे आसूं. हांव भुरगे म्हणटा तेन्ना भुरगेच आसना. कदाचित एकल्याचो भुरगो एक्टिवली वावरना शिकता बाकीच्यो गोश्टी आसता पूण तेजो बापूय एक्टिवली काम करपी आसता. बापायक दिसता की फाल्यां म्हजें रिटायरमेंट लागीं पावलें आहा किंवा म्हजो भुरगो इन फ्युचर ऑफिसर जावचो बऱ्या पोस्टार वयचो. आनी हांव एक तुमकां सांगता हांव आनी विजय ज्या जाग्यार वांगडा आसतले त्या जाग्यार आमी राणे कंपनी भाशेन फक्त पुलीस आनी झाडू मारपी करचे ना. बऱ्या पोस्टांचेरूय आमच्या कार्यकर्ते बऱ्या पोस्टांचेरूय वयतले हेंय हांव तुमकां आश्वासन दिता. व्हडल्या पोस्टांचेर वयतले. बस तुमी शिकपाक जाय. म्हणजे भुरगे शिकपाक जाय. भुरगे टॅलंटेड आसपाक जाय. अशें न्हू की काडले आनी घातले सॅक्युरिटीन घातले. आमचे बांबोळे पळयत जाल्यार कांय गोश्टी तेच दिसता आमकां. मेडिकल बाकीचो सकयलो सगळो स्टाफ आहा आनी झाडू मारपी पुसपी सगळे आहा हे सगळे वाडपयचे. पुलीस डिपार्टमेंटान जर वयशी जाल्यार आयज ते बाबडे हवालदार बी जाले सिनियर राणी आसतना. कितें करता चल पुलिशेर होमगार्ड पुलीस बस. हेजे फुडले व्हडले पोस्ट हेंच्यांनी केन्नाच कोणाक दिल्ले ना. पूण इट डिपेंड ऑन तुमचें क्वॉलिफिकेशनूय. बरें शिकोवंक जाय भुरग्यांक बरे पोस्ट गावतले. आमच्या सरकारान जे भशेन हांव पयलें सांगता मनोहर पर्रीकर सरकारान हांवें काम केल्लें हांव मागीरचें सांगिना. मनोहर पर्रीकर सरकाराच्या टायमार आमी जर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुद्दां बरे मामलेदार गेले. मामलेदार इन सेन्स कितें म्हणटात तेका ज्युनियर स्केल ऑफिसर. मागीर आयज ते मामलेदारूय जाल्ले आहा. PSI केल्ले PIय जायत पावले. हे जर जॉब दिल्यात आमी बाकीचे सगळे दिले ते सोड फुकट जॉब दिल्ले आहा. आनी हांव तुमकां एक आश्वासन दिता आयच्या टायमार पुलीस जर आपली ट्रान्सफर सुद्दां मागोवंक वचत आपल्याक आक्षेसून म्हापशां घाल म्हणीत जाल्यार 50,000 लागता. CMन एजंट बसयल्ल्या पुलीस डिपार्टमेंटान. आनी ही सद्य परिस्थिती नाल्यार एका पुलिसाक एक ट्रान्सफर मागपाक लाय पयशे दिल्या बगर. काल 24 वरांनी एका PIची ट्रान्सफर पयली काडली GRP मागीर शिवोले घातलो पोस्टल. हें कालचें उदाहरण आहा. ते सगळे पयशांचेर चलता. हांव एक तुमकां आश्वासन दिवंक शकता हांव आनी विजय ज्या जाग्यार रावतले. कारण कोणूय म्हणटा आसतना विजयाक कितें कोण चिंतता तो म्हाका खबर ना. हांव व्हडलो भाटकार न्हू पूण विजय हो जल्मजात भाटकार आहा. पयशाची गरज आहा अशें कांय ना. आयजूय हांव फातोड्ड्यान पळयता की गव्हर्मेंट फंड नासतनाय तो स्वताच्या फंडान थंय डेव्हलपमेंट करता. पेवर्स घालता बाकीच्यो गोश्टी करता ते सगळें करता. म्हाकाय देवान दिल्लें खूब आहा. आमकां जर हेंच्यांनी कितले सतायले जाल्यार आमी हेंच्या फुड्यान भागोवपी न्हू. तुमकां परतून एकदां लास्ट हांव सोंपयता सांगता भुता वयले कार्यकर्ते ते मागीर 3 आसूं 4 आसूं पूण स्ट्रॉंग कार्यकर्ते सोदात की फाल्यां येवन तेजे कडेन कोणूय जर बसलो खंयचोय मनीस येवन बसलो खंयचेय पार्टीचो मनीस येवन बसलो. खास करून हांव BJP वाल्यांक सांगता जर हांगासर तुमी BJPन काम केल्लें आसतलें आहा काय ना आसा BJPन काम केल्लें. सो BJPन काम केल्ल्या मनशाक येता फाल्यां दत्ता बलकर बसतलो सदानंद शेट तानावडे बसतलो सतीश दोणयेन बसतलो. आरे कितें करता रे तूं म्हणटलो. भारतीय जनता पार्टीचें काम करप म्हणजे म्हणटलो अशेंच न्हू. मातृभुमीचें तुमी काम करता मातृभुमीची तुमी सेवा करता आनी आमी सगळ्यात पळोवंक गेल्यार मातृभुमीचीच सेवा करता. भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते मातृभुमीची सेवा करतात. म्हणजे कन्विन्स करपाक लागून हे लोक हे तरेची भाशा उलयता. आमी जे सगळे भारतान रावता वेगळे जाती धर्माचे वेगळे प्रांतांनी आमचे लोक रावता हे सगळे मातृभुमीचीच सेवा करता. आमकां देवान हांगासर जल्माक घातल्या तुमकां ह्या पंचायत क्षेत्रांनी जल्माक घातला की हे मातृभुमीची तुमी सेवा करपाक जाय. ती तुमी करता. ती मागीर शेताच्या रुपान आसूं आनी बाकीच्या रुपान आसूं खंयच्याय रुपान आसूं. आमकां हेंच्यांनी शिकोवपाची गरज ना. कित्याक हांव तेंच्या वांगडा आसलो ते कशें करतात हें आमकां सगळें खबर आहा. हांव आसत दुर्गादास आसत लोलयेकर सर आसत हे सगळे आमी संघटनेच्या कामानसून येयल्ले आहा. आनी तशेंच आमकां आमची संघटना स्ट्रॉंग करपाक जाय. आमची संघटना म्हणजे कितें तुमी सगळे वांगडा रावप म्हणजे ही संघटना. हेका लागून एका भुतार चड हांव टार्गेट दिना. 3, 4, 5 कितें मेळटा तें पूण स्ट्रॉंग कार्यकर्ते. बेश्टेच म्हाका हेंय खबर आहा फाल्यां आमी बूथ समिती काडूंक जर गेले हांव तेन्ना सत्तेर आसलो
25-50 नांवां बरोवप म्हाजे पुतणयेचेय बरय म्हजे तेजेय बरय म्हजे तेजेय बरय पुतणयेक बाबडेक आमी फोन करता बाय मिटींग आहा बुदाची ते म्हणटा कसली म्हाका खबर ना असले करनाकात तांकां खबर आसूंक जाय आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीक जॉयन जाल्यार आमकां ह्या मतदारसंघात ही आनी जी आहा हे विश्वासघाती लोक आहात तांकां घरात हाडपाचे आहा आमचे मिशन आहा की ह्या लोकांक घरात हाडप आनी हे धाडटले जाल्यार ऑप्शन हे गोवा फॉरवर्ड कोणी चिंतपाचें ना हांगासर आनी काँग्रेसीक चान्स आहा लोक विटलेले आहा कित्याक फाटले फावटी काँग्रेसीचेर विश्वास धरून पयलो हांगासर हे फावटी ते लोक विश्वास धरचे ना लोकांक आघात जाल्लो आहा लोकांक धक्को बसलेलो आहा की कितें आमी केलें सो तेका लागून बूथ जर मजबूत जालो बुथार जर आमची संघटना मजबूत जाली प्रत्येक बुथार ज्या बुथार 400 वोट आसता त्या जाग्यार आमी एक टार्गेट जर धरलो की आमकां 201 मतां पडपाक जाय हांव म्हणिना आमकां 400सून 300 पडपाक जाय 201 मत आपलो बूथ जर तुमी लीड केलो जाल्यार हो मतदारसंघ आमी दोळे धापून जिखलो हें तुमी एक निश्चय करपाक जाय हांव अपेक्षा बाळगिता की 15 फेब्रुवारी मेरेन 15 फेब्रुवारीच्या उपरांत आमी मेळया तुमी बरे तरेन संघटन तयार करतले बरे तरेचे करूंक शकता आमी तुमी जर आयज हांगसर व्हडा हितून येयल्ले आहा तुमची ऑब्वियसली एक अपेक्षा आसतली एक एम आसतलो हो एम ही डेस्टिनी आमी कशी पार करतली हेजेरूच थोडोसो विचार जावपाक जाय आनी हें जर आमी करीत 15 तारखेर जर हें करीत आनी 15 तारीख मेरेन हे खूब दीस आहा आनी व्हडलेशें आसा कित्याक तुमी त्या गांवांतले आहा त्या भागांतले म्हाका जर तूं सांगशी यो आनी थंय कर म्हणशें जावचें ना डिफिकल्ट जातलें न्हू वळखोवपाक जाय तुमी वळखता तुमकां खबर आहा आमदाराक कोण गाळी घालपी आहात ते तुमकां सगळी खबर आहा त्या भागांतल्या लोकांक सगळी खबर आहा सो हें जर आमी करीत जाल्यार निश्चित 2022 इलेक्शन जें आहा हें 2022 जानेवारीन जातलें म्हणजे ऑलमोस्ट 1 वर्साहून कमी टायम आहा आमचे कडेन 16 नाजाल्यार 17 तारीख हांव आयजूय तेंय सांगता तुमकां म्हणटलें हांव कितें भविश्यवालो न्हू कांय गजाली आमकां कळटा कांय गजाली इंटरनल आमकां कळटा नाल्यार आमकां कशें कळ्ळें तें गांजा लागवड आमकां कशें कळ्ळें तें उबर मोटो पायलटांच्या पोटार येयल्यात म्हणून अश्यो खूब गजाली आहा ज्यो आमकां भितरसून कळटा इलेक्शन जें आहा जनरल इलेक्शन जें आहा हें 2022 जानेवारी 16 नाजाल्यार 17 ही तारीख आहा सो आयज आमचे कडेन वर्स सुद्दां उरलेलें ना म्हयन्यान आमी मेळटले म्हटल्यार 10 मिटींगे जातले आमच्यो आनी एट द टायम ऑफ इलेक्शन आमी सगळ्या आपापल्या कामांनी बिजी आसतले ताका लागून फाल्यां खंय दुर्गादासाची गरज लागत म्हजी गरज लागत कोणाक वचून कन्विन्स करपाक जाय कोणागेर वचून बसपाक जाय हांव सुद्दां जर येवपाक जाय म्हजो जर फायदो हांगासर जाता तुमकां सगळ्यांक जाल्यार तुमी तेंय म्हाका कळोवचें हांव एक म्हजो टायम काडून एक आदेश काडून केन्नाय एकूच आदेश उलयना हांव मदीं केन्नाय हो टायम काडून येवन कोणागेर बसपाक कशें आसता सगळेच कार्यकर्ते भायर सरता सगळेच लोक भायर सरता अशें ना थोड्यांगेर बसचेंय पडटा दुसऱ्यांक मोठेपण दिवचें पडटा आनी हें दिवपाक हरकत ना कारण ते आपआपल्या हितून आसता ते पॉलिटिकली वावरनात अशें जर आसत गरज जाल्यार केन्ना म्हाकाय आफयलो जाल्यार हांव येवपाक हांगासर रेडी आहा निदान हो मतदारसंघ आमकां जिखपाक जाय सो हो एक आमी निश्चय करया की बूथ समिती जी आहा ही 15 तारीख मेरेन आमी काडून सोंपयतले एका बुथार 3 जाण सुद्दां मेवळे जाल्यार तुमी ते 3 कोण सारके परफेक्ट आसपाक जाय आनी तुमी खंयचेय भाशेन ते भुरग्याक जर हांव सांगता नोकरेचें जर आश्वासन आसात बिंदास दियात फटिंगपणां उलयना बिंदास दियात कारण आनी ते जे पयले येतले तेच नोट जातले न्हू फाल्यां तुमी सांगतले बाबा ह्या भुरग्याक अशें करपाक जाय मागीर म्हाज्या भावाचो चेडो आहा भयणीचो चेडो आहा आनी कोण आहा हें सगळें मागीर कारण बुथार काम करपी आनी इलेक्शनान काम करपी हेका आमी प्राधान्य दितले तुमी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आहात तुमच्या अंडर बाकीचे कार्यकर्ते आसतले आनी अशें जर केलें जाल्यार 2022 आमी हो मतदारसंघ निश्चितच जिखतले आनी बाब जगदीश बोबेक फुडलो आमदार म्हणून आमी विधानसभेक वयतले इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक